The recurring flooding of the old bridge connecting Bandwada and Dando during the monsoon has once again sparked concerns among residents who say the submerged stretch poses a serious risk to both motorists and pedestrians. Locals have alleged that the PWD Sangam division failed to clean the bridge's water outlets before the onset of rainy season, resulting in water accumulation whenever heavy rains occur. Residents claim that instead of undertaking proper maintenance, only temporary measures are reportedly adopted after flooding takes place. Locals are left with no choice than to take matters into their own hands owing to PWD and its lack of preparedness. Workers from the Sangam municipality have stepped in and cleaned the blocked water outlets. माती काढपाचे काम तुमचे आमच्या उदक लोकांचे करून सुकवायला धाडलो हिंगा करपा पडटा PWD काम ते म्हणजे कोण येना सोडना उदक वचना तेंगे तें सारकें येता बोडगीन येता भितर ते सुकवायला लोकांचे उदक पडलो म्हणटा वसाय करपा पडना लोक भितर बारीक लोक वयता मोटरसायकलीन गाडी काय सुरू करना हिंगा ते आतां उदक आमी सोडा आख्खें उदक सोडलें तें सगळें उदक भरलो तें सो आता तुम्ही खंय म्हळ्यार काडपा ती हिंगा काडटाय न्हू आनी हांगा उदक भरता सगळें उदक भरतालें न्हू तें भरतना आतां सगळें भरलो आसलें ते लोकांचे चलोन वयता मोटरसायकलीन उदक पडटा सुरू काय कोन्नाय कोण आख्खी गाडी वयता फास्ट आनी हे PWD ते कांय करपा येना हिंगा आहाय म्हळ्यार आनी तुमकां कोणें सांगलें कर सुकवायला धाडला म्युन्सिपालिटी हय पंचायत धाडला हांव आसा बेंडवाडो सांगे भागांक आनी सद्याक हांव उबो आसा हो जावन आसा दांडे टू सांगे कनेक्ट करपी ओल्ड पूल आनी पळोवंक शकता सायडीच्यान एक न्यू पूल आहा तेज्या सद्याक कन्स्ट्रक्शन काम जें आसा हें चालू आसा आतां हे पुलाक पळोवपाक गेले जाल्यार ओल्ड पुलार सगळें उदक भरता आनी लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जाता तशें चलोन वचपी येवपी लोक आसा तांकांय बी भरपूर त्रास सहन करपाक पडटात कारण ज्यो गाडी आसा येवप वचप जेन्ना येता तेन्ना तेंचेर उदक पडटा आनी ही खरी उदकाच्यो वाटे निवळ करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही PWD जी आसा पूण PWD हांगा कांयच पळयना सगळें उदक भरता आनी जेन्ना उदक भरता तेन्ना खंय जिनेच्यो बोडयो घेवन येतात आनी घुसोवन खंय उदक भायर सोडटात आतां पळोवंक शकतात हेच प्रॉब्लेम सगळे जातात गाडयांक तशें लोकांक हे सगळे प्रॉब्लेम पळोवन जे म्युन्सिपालिटीचे जे कामगार आसात ते हांगा येवन निवळ करतात पळोवंक शकतात सद्याक तेणी अर्दो पूल जो आसा उदक वचपाची वाट आसा तेणी निवळ केल्ली आसा कॉन्क्रीट आसलेल्या कारणान तांकां खूब त्रास घेवपाक पडटा हें उदक सोडपा लागून आतां तरी सुद्दां हे हांगा येवन आपलें काम करतात आतां ते म्हणटात की खरें PWDन करपाक जाय आसलेलें काम पूण तांकां करपाक पडटा सगळें तेंचे कडेन कांय साधनाच आसना उदक सोडपाचें तर तांकां पळोवंक शकतात पिकास खोरे घेवन हे सद्याक हे सगळें उदक सोडपाचीं जीं कामां आसा हें करप चालू आसा हेंचें आतां प्रश्न उबे रावतात की PWD डिपार्टमेंटाचे जे लोक आसात हे करतात कितें फक्त सिटां तापयतात की कितें बसोन आनी तेंचें काम आसा तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा हे खंय तरी विसरल्या काय कितें अशे कितलेशेच प्रश्न उबे रावतात सो PWD डिपार्टमेंटान येवन हे सगळें निवळ करपाची गरज आसा जेणे लोकांक त्रास जावपा ना हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर Like, subscribe, and get notified.